गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज हांव स्पेशली आमचो ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाबू कवळेकर हांकां लागून ही एक मेसेज दिवपाक सोदता. तांकां एक मागणी करपाक सोदता की सद्याक गोंयभर आनी देशभर सद्याक लॉकडावन चालू आसा आनी लॉकडावन चालू आसतना हेच म्हयन्या भितर आमचे गोंयचे जे पीक जे आसा, काजूचे जे पीक जे आसा गोंयांत, हे काजूचे पीक सुमारे 60-70% लोक हे काजू करता आनी काजूचो हो धंदो हो भरपूर अशे फॅमिलींचो हो मेन धंदो जावन आसता. तेन्ना हे पीक जे आसा, हे पीक जेन्ना लोक जेन्ना हे पीक घेता, लोक हे काजूचो धंदो करता, तेन्ना कितलेशे फॅमिली आसा जेंचे हे मेन सोर्स जावन आसा. जो काजू जो आसा, काजू धंदो जो आसा, भरपूर फॅमिलीचो मेन सोर्स जावन आसा आनी तेजेर कितले जाणांचे फॅमिली जो आसता, फॅमिली डिपेंड आसता. सद्याक आयज अशी परिस्थिती आयल्या की आमची काजू जो आसा, काजू जो काजू बिजनेस आसा हो सद्या सामको ठप्प पडले कडेन आसा. स्पेशली म्हणल्यार हो बिजनेस जो आसता हो फकत 2 महिने, सरासरी 2 महिने चलता. मार्च आनी एप्रील हे 2 महिने काजूची जी आसा ही मोठ्या प्रमाणांत लागवड जाता, पीक जाता. आनी गोंयाच्या सांगे, काणकोण, केपें, दारबांदोडा, सत्तरी, पेडण्या हे तालुक्यांक हे काजू जे पीक आसा हे भरपूर प्रमाणांत घेतले जाता. सुदैवान कितें जालां की आमची गव्हर्मेंट जे आसा, गव्हर्मेंट जे सोसायटी ज्यो आसल्यो, तशेंच प्रायवेट जे कोण काजू जे घेताले, काजू बी ज्यो घेताले, हे सद्या सगळीं बंद आसा. खंयच सद्या काजू घेवप चालू ना आनी हेका लागून जे काजूकार जे आसा, काजू जे रोवपी, काजू जे भाटे जे आपूण रेंटेड जे घेता, लिजाचे घेता, हे सद्या खंय तरी संकटां सापडल्या. आमी थोडे दीस पयलीं पळयलो की काजू रेट जो आसलो हो 136 सुमार रेट आसलेलो, पूण एट प्रेजेंट ह्यो काजू ज्यो आसा, काजू रेट सद्या 100 पावला आनी 100 रुपीज पर किलो हो रेट जालो आसा. आनी ह्यो जर काजू आमी मार्केटांत जर घेतल्यो, ज्यो आमकां डायरेक्ट ज्यो मार्केटांत काजू ज्यो येता, ज्यो स्पेशली पणजी सारकी सिटी जे आमी वापरता, खावपाक जे वापरता, जेन्ना आमी ह्यो काजू मार्केटांत जेन्ना पर्चेस करपाक वयता, तेन्ना आमकां ह्योच काजू 1,900-1,500 रुपया किलो आसता. आनी ह्योच काजू जेन्ना काजूकार, जेन्ना गरीब लोक जे आसता, हे जेन्ना आपूण विकता, कश्ट करून हे काजू पुनयता आनी हे काजू ज्यो विकता, त्यो तेंचे कडल्यान हे काजूकार जे आसता, हे गव्हर्मेंट जे आसता नाल्यार हे फॅक्टरी ज्यो आसता, ह्यो तेंचे कडल्यान 100 रुपया नाल्यार 120 रुपयान किलो करून घेता. एक तरेन पळोवपाक गेल्यार काजूची जे उत्पन्न जे घेता हेंचेर खरेंच अन्याय जावन आसा. कित्याक काय म्हणल्यार ह्योच काजू बाजारांक हजारांनी विकता, 1,000 रुपया किलो विकता, आनी त्यो जेन्ना ते पर्चेस करता शेतकऱ्या कडल्यान, जे कोणी लागवड करता हेंचे कडल्यान, हेंचे कडल्यान ते 100 रुपयांक घेता. हे सेम परिस्थिती अशी की बेळगांव जे आमी म्हणटा टमाटे जी आसा 1 रुपया, 2 रुपया, 5 रुपया किलो, आनी हांगासर 50 रुपयान ते 40 रुपयान आमकां किलो करून विकता, शेतकऱ्या कडल्यान ते 5 रुपयान 10 रुपयान घेता. सेम हे सत्तावणूक जे आसा ही गोंयांत सुद्दां सेम तशेंच चल्लें, चित्र जें आसा पिक्चर तें चालू आसा. जे काजूकार गरीब लोक जे आसा, हे गरीब लोक कश्ट करता, हे काजूकार जे आसा हे दीस रात मरोन हे काजू पुनयता आनी तेंची काजू कितें काय म्हणल्यार 100-110 रुपया किलो करून गव्हर्मेंट घेता. जर आमी कॅल्क्युलेशन जर सारकें जर केलें जाल्यार आयज काजू जो धंदो जो आसा हो काजू धंदो करपाक भरपूर त्रास पडटा, तितलें इझी ना. आमी म्हणटा काजू काजू म्हणून, पूण जेन्ना एक्चुअल जेन्ना कोणी प्रॅक्टिकली तो काजू जो धंदो करता तेन्ना कळोन येता की हो धंदो भरपूर डिफिकल्ट करपाक. आनी स्पेशली आतां कितें जाता, मानाय जे आमी घालतले, लेबर जे आमी कॉस्ट आसा हो लेबर कॉस्ट सद्या 400-500-600 रुपया हो सद्या लेबर कॉस्ट चालू आसा. मानाय जर आमी घालतले जाल्यार ते 600 रुपया घेता, आनी जर कामेरी जर आमी म्हणटा, कामेरी जर घालतली जाल्यार तेंगे रेट आसा सद्या 400 रुपया. सो हेच जर आमी एक 3-4 मानाय जर काजू जर कोणें घातले जाल्यार ते मानायांक तेंगे पगार जाता 2,000 रुपयाचे पावता तेंगे पगारच. दिसाचो तेंकां 2,000 दितले आनी हे जोडटा कितें? हे सद्या व्हडले शेतकऱ्यां फुड्यान व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा. गव्हर्मेंटान हितूंत कितें तरी वाट काडपाची गरज आसा. जे खरे जे कश्टान जे काजू जे करता हेंकां खंय तरी न्याय मेळपाचो गरज आसा.
गोवर्मेंटानी रेट जी आसा ही रेट खंय तरी वाडोवपाक जाय. ही रेट वाडोवन जे काजू जे करता हांकां न्याय मेळपाचो गरज आसा. रिसंटली आमी 2 दीस पयलीं एग्रीकल्चर मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो की काजू हे ते परत घेवपाक स्टार्ट करता म्हणून. सो तुमी आतां काजू घेवपाक स्टार्ट करतले एकदम बरी गजाल, पूण हांव तुमकां आनीक रिक्वेस्ट करता की तुमी काजू घेवपाक स्टार्ट करता पळय न्हू तेन्ना तुमी एक प्रोपर एक रेट दिवची. ती काजू जे उत्पन्न जे घेता हांकां हांगे फॅमिली जी आसा हे फॅमिली वर्सभर ते पुरतले, तेंगे पयशे जे आसा पावतले अशी एक रेट दिवची. कित्याक ह्योच काजू ज्यो आसा त्यो तुमी जे बिजनेसमॅन जे आसा हे बाजारांक त्यो शॉपान जे आसा ह्यो 1,000-1,500 पर किलो विकता. त्या खातीर गोवर्मेंटान हेजे विचार करपाचो गरज आसा. आयज आमी मायनींग बेल्ट जर म्हणले मायनींग बेल्टाच्यो ह्यो काजू शेती जे बिजनेस आसलो तो ऑलरेडी ठप्प पडले. कित्याक ठप्प पडला सगळो ऑलरेडी काबार जाला. कित्याक मायनींगेन पोल्युशनान हे ऑलरेडी हे काजू आनी शेत जी आसली सगळी काबार जाली कडे आसा. आज पर्यंत गोवर्मेंटान जे शेतकरी जे आसले गरीब लोक जे आसले हांकां अजून पर्यंत कसलो कॉम्पेन्सेशन दिवना, तांकां कसली आर्थीक तांकां नुकसान भरपाय दिवना. आयज गोवर्मेंट व्हडली व्हडली आदेश काडटा, व्हडली व्हडली स्किमी काडटा. स्पेशली जे एम्प्लॉयी आसता लेबर आसता हांकां सगळ्यांक स्किमी काडटा, पूण शेतकरी जे आसा तो शेतकरी जो खरो कश्ट करता जो दीस रात काम करता ह्या शेतकऱ्याक आयज तेजो मोबदला मेळना, ताका कसली स्कीम मेळना. आनी आमी जर बारीकसाणीन जर पळयलें जाल्यार एग्रीकल्चर गोवर्मेंटाच्यो ज्यो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो स्किम ज्यो आसता ह्यो स्कीम चडश्यो ज्यो लाखाच्यो लाखाच्यो ज्यो सबसिडी आसता हे चडशे व्हडले व्हडले करोडपती जे आसता लखपती जे आसा ह्योच हे स्किमी घेता. ह्यो बारीक लोक घेवपाक पावना. आनी मेन म्हळ्यार कितें आसा की जेन्ना हे लोक ह्यो स्किम जेन्ना घेता तेन्ना ते आपल्याले डिक्लेरेशन भरयता नाल्यार एफिडेविट जेन्ना भरयता तेन्ना ते तेजे घालता एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून. पूण जेन्ना ते बिजनेस तेंगे आनी सायड बाय सायड आनी तेंगे ऑक्युपेशन आसता बिजनेस आसता तेन्ना ते कितें बिजनेस जेन्ना करता तेन्ना तेंगे तेजेर बिजनेस तेंगे आसता बिजनेसमॅन म्हणून आसता तेंगेलो ऑक्युपेशन. सो अशें करून हे गोवर्मेंटाक फटोवन हे खंय तरी हे लुबाडपाचे सगळें चालू आसा. गरीब लोक जो आसा गरीब लोक हांगसर खंय तरी शणत चल्ले कडेन आसा. गरीब लोक जो आसा हो आमगे पॉलिटिशियन राजकारण्यांक हो फकत इलेक्शन जेन्ना आसता इलेक्शना टायमार गरीब लोकांची गरज आसता. कित्याक गरीब लोकांच्या वोटिंगा शिवाय मंत्री आनी कोण आमदार जावपाक शकना. तेन्ना तेंकां लोकां कडल्यान हे निवडणूक जे लढयता हेंचे कडल्यान सामकें व्हडलें व्हडलें आश्वासन मेळटा. आमदार मंत्री हेंचे कडल्यान व्हडलें व्हडलें आश्वासन मेळटा की आमी तुमकां लागून अशें करतले अशी स्किम काडटले तशें करतले. पूण प्रत्यक्षांत प्रॅक्टिकली हें शुन्य आसता. हेतू कांयच हेजे कांयच रिजल्ट कांय आसना. त्या खातीर हांव हॉनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की तुमी हे खंय तरी हेजेर विचार करपाक जाय. आनी हे गरीब जे आसा गरीब जे खंय तरी शेणल्या हे काजू जो धंदो जो आसा हो काजू धंदो गोंयांक मेन जावन आसा. आयज तुमी मलेशिया इंडोनेशिया सारकी देशाच्यान काजू जो आसा हांगसर आयात करता इम्पोर्ट करता. आनी त्यो काजू इम्पोर्ट केल्ले कारणान गोंयांत जो एक्चुअल काजूचो प्रायस जो आसा गोंयांत नाल्यार इंडिये उरल्ल्या भागांक हो प्रायस तेंकां सारको मेळना. कित्याक जे मलेशिया इंडोनेशिया साकून ज्यो बियो येता ह्यो क्वॉलिटी तितली आसना टेस्टी बी आसना तरी पूण त्यो तेंकां सवाय पडटा. जे फॅक्ट्रीवाले आसता हांकां त्यो 80 रुपया 90 रुपया किलो पडटा. तेन्ना तेंकां ह्यो गोंयच्यो ज्यो बियो आसा हे तेंकां घेवपाची गरज पडना. त्या खातीर तूं सीएमान लक्ष घालपाची गरज आसा. सीएमान ह्यो ज्यो बियो ज्यो भायल्यान हाडटा तेंचे खंय तरी टॅक्स बसोवपाची गरज आशी म्हाका दिसता. कित्याक ह्यो इतली सवाय पडटा त्या खातीर ह्यो गोंयच्यो ज्यो बियो आसा हेका डिमांड ना. आयज हे जर अशें जर चल्लें आतां आजून बियो तरी घेवपाक स्टार्ट करूं ना आनी हे आयज अशेंच जर चल्लें जाल्यार म्हाका दिसता जशी महाराष्ट्रा शेतकरी आत्महत्या करता पळय न्हू तशी हांगसर गोंयचे जे काजूकार आसा काजूची बागायती करपी गरीब लोक जे आसा स्पेशली गरीब लोक म्हणटा हांव हे गरीब लोक जे आसा हेंचेर आत्महत्या करपाची पाळी येतली. त्या खातीर सीएमान हे अशें हे घडचें न्हू ह्या खातीर खंय तरी लक्ष घालचें अशें म्हाका दिसता. आनी काजूची बियो दर जो आसा हो एक सारको एक दर एक दिवचो जे कारणान जे काजू करपी जे लोक जे आसा तेंची फॅमिली ज्यो आसा हांकां हे खंय तरी तेंकां उपयोग पडटले आनी तेंगे घरदार ते चलोवपाक शकतले. हो दर जो आसा हो सारको एक प्रोपर एक दर आसपाक जाय. ती रेट जी आसतली ही रेट जी आसा ती आमी पळयता की 1,000 ज्यो पर के जी ज्यो बी घेता लोक म्हळ्यार काजू ज्यो घेता त्यो हांगसर 100 घेता. तेन्ना हे खंय तरी डिफरंशिएट जर केलें जाल्यार
बारीक लोकांचे अत्याचार जातचो आसा, अन्याय जातचो दिसता. तशेंच सरकारान जात जाल्यार हे लोकांक सुद्दां कितें तरी स्किमीक जाहीर करचे अशें म्हाका दिसता. स्पेशली स्कीम जाहीर करता आसतना हांव सरकारान आनीक सांगपाक सोदता की चडश्यो ह्यो काजू ज्यो आसा ह्यो चडश्यो गव्हर्मेंट ज्यो गव्हर्मेंट जमीन ज्यो आसा ना प्रायव्हेट जमनी ज्यो आसा हेंचे लोकांनी कल्टिवेशन करून ह्यो काजू उत्पन्न केल्या. भरपूर लोकांलें जें नांव जें आसा हें 149 ना तेंगे नांवां 149 उरलेल्या दुसऱ्या नांव आसा. आनी एक्च्युअल जो कल्टिवेट जो करता एक्च्युअल जो ते बी उत्पादन जो घेता वो वेगळो मनीस आसता. तेन्ना 149 ह्यो स्कीम करची न्हू कितें जर तुमी गव्हर्मेंट जर काजूकारां जर कितें दीत जाल्यार तेंचे कडेन बियांची रेटी जी आसता बी जे विकता सोल्ड करता हेजे तेंचे कडेन स्लिपी आसतल्यो सगळ्यांच्या बरोबर तेंचे कडेन ते बी विकता तेंचे स्लिपी आसतल्यो त्या स्लिपी प्रमाणे तेंकां आधारभूत किंमत तुमी कितें दिवची ना तेंकां मदत आर्थीक मदत दिवची. आनी म्हागे जो विचार जो आसा म्हागे जो हांवें मागणी जी केल्या म्हाका हेजे ऑनरेबल CM तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर हेजेर सारको जातीन लक्ष दितलो हेजे कितें तरी विचार करतलो. आनी जे गरीब गोंयकार जे काजूकार जे आसा शेतकरी जे आसा हेंची खंय तरी बऱ्या लागून CM पावल घेतलो अशें हांव आशा करतां. देव बरें करूं.